फाटल्या 3 दीस जाल्या व्हड पावसाक लागून खांडेपार गावात हुंवार येवपाचे संकेत दिसपाक लागल्यात। हो पावस चालूच उरलो जाल्यार परिस्थिती आनीक वायट जावपाक शकता असो भंय गांवकारांनी उक्तायला। चवथीचो उत्सव चालू आशिल्ल्यान थळाव्या लोकांनी अधिकाऱ्यांक सादूर रावपाचें आव्हान केलां। तशेंच खंयच्या धरणाचें उदक सोडल्यार फाटल्या घडणुकांची परतून घडणूक घडची न्हय म्हणून लोकांक आदींच कळोवचें अशी विनंती तांणी केल्या। आज 2 दीस बरोच मोठो पावस पडलेलो आसा आणि आमच्या खांडेपारच्या न्हंयक मोठ्या प्रमाणात वार येयल्लो आसा। आता सध्या तरी अजून कोणाच्या घरान घुसलेलें ना, पण घराच्या फाटल्यान उदक तेंकलेलें आसा। आता 2-3 वरां जालीं पावस बंद आसा, पण उदक चडपाचें चालूच आसा। कळ्ळें न्ही, स्लो चडटा पण उदक चडटा। एक मोठी म्हणजे खतरकी घंटी अशी म्हणटा पळय न्ही तशें। आता परत जर पावस सुरू जालो न्ही जाल्यार लोकांच्या घरांनी उदक शिरतलें आणि चवथीचो जो मूड जो आहा पळय न्ही तो ऑफ जातलो। आज लोकांनी सगळ्यांनी सामान भरलेलें आसा, चवथी तयारी केल्ली आसा, म्हणजे मोठ्या प्रमाणात सगळे सजावट केल्ली आसा। हांव मागता डिजास्टर मॅनेजमेंटा कडेन की तेंच्यांनी तेंचे जे कोण मेंबर्स आसा पळय न्ही तांकां मातशें धाडचे आणि खंयची डॅमां जर सोडपाची आहा जाल्यार लोकांक मातशें पयलीं इंटिमेट करा, कित्याक 2000 क्युसेंचें घडलां पळय न्ही इट इज अ मॅन मेड कॅलिमिटी। लोकांक कळयलें ना, कळ्ळें न्ही, ती रिपीट जावची न्ही। तेका लागून जर डॅम सोडपाची आसा जाल्यार तुमी मिडियाचेर आउट करा, कितें ग्रूप करा तुमचे, त्या ग्रुपांचेर कळया की डॅम सोडपाचें आसा, अमक्या लेवल उदक वाडूंक शकता, सो दॅट लोकांक तयारी करपाक पडूं न्ही। ऑल ऑफ सडन कितें वायट घडचें न्ही, तेका लागून हांव मागतां की डिजास्टर मॅनेजमेंटान मातशें लक्ष घालचें।